प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. आमी सगळीं म्हणया हें कांतार. उपकार बावडो कसो तुजो ल्यासर देण्याचो सांदीस उगडास काडतलो तुजो तुज्या दारासो तामचेर आयल्या वेळार दुखय मेळटलोय विकादा तुजो उपकार बावडो कसो तुजो दिल्ल्या सर देण्याचो दीस उपकार काडतलो तुजो तुज्या आदारासो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. म्हजें नांव एंड्रू डिसोजा. हांव ब्रह्मावर पिरगजेचो आनी हें म्हजें बायल शांती डिसोजा आनी हें म्हजें धूव अनिशा डिसोजा. हांवें सांगूंक गेल्यार मुस्त आसा पूण मोठ्यान हांव सांगता. आनी पयलें सांगचें जाल्यार सगळ्यांनी सांगलेल्या प्रकार म्हज्या कुडीची प्राय 30 आनी 5 वर्सां आनी म्हजी आत्मीक प्राय जावन आसा 12 वर्सां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. 1969 इस्वेंत एका दुब्बळ्या कुटुंबांत म्हजो जल्म जालो आनी म्हज्या आवयक 1 जाण पूत, 1 मालगडो भाव, 1 धाकटो भाव आनी हांव मदलो. म्हजो मालगडो भाव विसरला, धाकटो भाव विसरला, हांव एकलोच आसा. आनी आमी ल्हान आसतनाच आमची आवय देवादीन जाली सरली. देखून ल्हानपणानूच आमकां सारकें मार्गदर्शन मेळूंक ना. आनी आमचें कुटुंब सगळें सारकें आसलें म्हण एकच प्रॉब्लेम. मालगड्यांत जावन आजाच्या आजा जावन पियोवण्याचें कुटुंब सोरो सर्वस्व जावन आसलो आमच्या कुटुंबांत. देखून आमकां ती सारकी ल्हान आसतनाच सारकें मार्गदर्शन मेळूं ना. देखून आमी ल्हानपणानूच आमी पियोवंक धरलें. हांवें पियोवंक धरतना म्हजी प्राय 8 वर्सां प्राय 8 वर्सांच्या प्रायर हांवें पियोवंक धरलें. आनी म्हजोच पप्पा या बाप्पू म्हाका पयशे दिताले वचून. त्या दाडा तो आराक सोरो, तुमी जाणात आराक म्हण क्वॉटरां मेळटालीं. मागीर ते तोट्टे जाले. तें घेवन येतना हांव तांतलो पप्पाक दितनाच इल्लो पियोवन उदक घालून दितलो 8 वर्सांच्या प्रायर. आनी अशेंच मुखार अशीच म्हजी जिणी वाडोवन वाडोवन गेली. हांवें 14 वर्साच्या प्रायर कामाक लागलो. थंय वेल्डराचें काम केलें. अशेंच कारण हांव बॉम्बे गेलो. बॉम्बे वचून पावलो. बॉम्बे गेलो. आमची म्हणलेलीं घरां मस्त आसलीं पूण म्हज्या सवयेक म्हाका कोणागेरी रीग नासली. एंड्रू आयलो म्हणल्यार बागील बंद जातलें तसलो मनीस हांव. आनी त्या वेळार म्हाका इगर्जेच्या पाद्र्याबान एक चीट दिली आनी होली फॅमिली एसोसिएशन क्लब म्हण इगर्जेचें कूड आसा त्या कुडांत हांव रावतलो चेकाला. आनी त्या कुडांत म्हजी संवय थोडो तेंप तांणी पळयली. मागीर त्या मॅनेजरान आनी त्या मनशांनी वट्टू जावन म्हाका कुडांतलो भायर घालो. कुडांतलोय म्हाका भायर घालो. फाटल्या थोड्या दिसा पयलें हांगाच एक भाव हांवें दिल्ली शिकवण देवाचें उतर आयकल्या उपरांत म्हाका भायर च्या पियेतना कॅन्टिना लागीं मेळोंक आयलो. आनी म्हाका आपडून अशें धर्न सांगा लागलो, एंड्रू तो तुमचो गी. हांव म्हणलें वय साहेब हांवूच एंड्रूच न्ही. तूं तो बॉम्बे कुडांत आसलो तोच एंड्रू गी. वय साहेब हांवें तस्सो म्हणलें. तुका उडास आसा गी तूं सोरोप येता म्हण तुका भायर घाल्लें. हांवें म्हणलें वय रे म्हाका उडास आसा. तुमी पुरा मेळून म्हाका भायर गेलें पूण म्हज्या जेजून म्हाका भितर घेतलो म्हणलें हांवें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांवें गोंयांत वचून ही साक्ष दिल्ली. अशेंच हांवें सांगलें. आनी ताच्या उपरांत तांणी भायर गेले थंय हांगा आंगडी बागलांत ह्या हॉटेलांत अशेंच म्हजें जीवन सारना वाचल्लो. ताच्या उपरांत हांवें पियोवणें करून एक मारामारी केली. थाना सेंट्रल जेलांत हांव आसलो. थंयसर 6 म्हयने हांवें काडले. ताच्या उपरांत थंय कोणेय असो वळख जावन कोणेय म्हाका थंयतून भायर काडलो. मागीर कोणाच्याय वळखीन हांव सौदी गांवांक वचून पावलो. भायल्या गांवांक गेलो. भायल्या गांवांक गेल्यार म्हजी संवय अशीच आसली. थंय एका मागण्याच्या जमत्याक हांव वेतालो पूण कांयच फायदो ना. वेतालो येतालो म्हजें पियोवणें आनी काल्या वशी गेळचे आनी थंय 3 नंबराची लॉटरी आनी पुरो आसा तुमकां गोत्त आसा गलपंत आसल्यांक. आनी तें पुराय कळोन हांव तशेंच आसलो. अशेंच आसता आसता म्हणटाना म्हजो पप्पा सरलो 2000 इस्वेंत. पप्पा आसलो तो सरलो म्हण हांव अचानक गांवांक आयलो. वचून 3.5 वर्सां जालीं हांव थंयच्याच काल्या म्हणटा न्ही थंयच्या रिती रिवाजीक हांव मेळोन गेल्लो. बरें जाल्यार पप्पा सरलेल्यान एक वाट जाली म्हाका येवंक.
नाजाल्यार म्हाका दिसता हांव थंयच आसता आसलो. एक वाट जाली, आयलो आनी आयिल्ल्या त्याच वेळार घरा कोणी नात म्हणलें आनी म्हजें काजार जालें 2000 इसवेंत. हांगा म्हजें बायल आसा शांती, हाज्या सांगात म्हजें काजार जालें. काजार जावन 15 दिसां उपरांत हांव आनी म्हजो मांवकर बहीण एका बारांत बसून पियोन आसले. मांवान सांगलें हे जावया न्हू म्हण, तोय पियेता हांव पियेता म्हणटना तो लेकाचें पियेता, इल्लेशें ताणें घेवचें. हांवें अर्द्या वरा भितर एक बाटली पियेल्ली पळोवन तो म्हणा लागलो जावया न्हू तुमकां म्हजें दूद दिवन हांव शिरकोन पडलो म्हणलें ताणें. अशें म्हणा लागलो आनी हांव म्हणल्यार त्या परिस्थितींत आसलो त्या दाळा. हांव पियेलो, आयलो, काजार जालें, परतें बायलेक सोडलो, हांव गेलो. ते बिरमोत ह्या बायलेन मस्त कश्ट काडला. कित्याक म्हणल्यार म्हजे 2 जाण भाव पियेतले, तांकांय समजोणी ना. सदां न्हीद हर एक दीस रात लढाई मारामारी गाळी शिराप जाल्यारय ताणें ताजे एक बरो गूण आसलो, ताज्या आवय बापान ताका शिकयलो, तो मागण्यांत आसलें. हर एक घडये तें मागणें करतालें. आमोरी तेर्स ताजें मागणें तें चुकय नासलेलें. आतां जाल्यारय आनी पयलें जाल्यारय तें मागूनच आसलें. आनी ताजें मागणें आसलें ह्या कुटुंबांत सोरो म्हणचो सुटय म्हणून मागूनच आसलें. जाल्यार हांव पिवनूच आसलो. हे मागते आसलें, हांव पिवन आसलो. म्हजे भाव वट्टू हांव बॉम्बेतावन येताना कॉफी, तुमी जाणा न्ही बॉम्बे कॉफी आनी संत्रां मेळटात, ती एकूच वस्त हांवें हाडची आसली. 12 या 24 केस हाडचे आसले हांवें मात्र न्ही, म्हजो पप्पा आनी भाव मात्र न्ही, शेजारच्यांक पुरा तो पिवूंचो आसलो. बायल मनशांक बरें घेया आनी पिया म्हणून. तशें म्हजें जिवीत आसलें. आनी अशें एक फावटी काजार जावन हांव परतून सौदी गेलो. सौदी वचून येताना दुसऱ्या फावटी येताना एक भुरगें जालें म्हाका, म्हज्या भुरग्यांक आसा अनिशा. हांव येताना 1.5 वर्सां जालां सौदीत हांव आयलो आनी कितें हांव घरा गेलें काम करता म्हणून गेलो. त्या वेळार म्हज्या दोळ्यांक एक मार लागलो आनी दोळ्यांक मार लागून मागीर म्हाका 2-3 वर्सां वचोंक जावना. हॉस्पिटलांत हांव घुंवते आसलो. आनी त्या वेळार म्हज्या कुटुंबाच्यांनी, म्हज्या बायलेच्या कुटुंबाच्यांनी हांव घराच बसलो आसलो पळोवन म्हाका सुमार जाणांनी फोन करून सांगलें शांती आतां एंड्रूचें जालें, ताज्या दोळ्याक मार लागलो आनी तो खंय वेतलो, तूं एक काम कर, तूं दुबय या लंडन या कुवेट खंय कोणी विजा मेळटा आनी पळय आनी तूं वच म्हूण तांणी सुमार जाणांनी फोन करून सांगलें. पूण त्या वेळार ताणें सांगलें म्हजो जेजू म्हाका केदारारी सोण घालचो ना, म्हजो जेजू म्हजे सांगाता आसा, हांव खंयी वचना, तोच बरो जावन तोच परत्यान काम करतलो म्हणलें ताणें सांगलेलें उतर हांवें आयकलां आनी तें म्हज्या मतींत आसा. अशें म्हणून सुमार 2-3 वर्सां हांव मणिपाल घुंवलो. ताजे उपरांत निमाणें हांव बेंगलोर गेलो. 7 ऑपरेशनां म्हज्या दोळ्याक जालीं. 7व्या ऑपरेशनां म्हजो दोळो सारको जालो आनी हांव परतून गेलो. परतून वचून म्हजें भुरगें 1.5 वर्साचें आसतना हांव आयलो आनी त्या वेळार हांगा मुलकी दिवान कालोन रेटीर चलो नासली वयमो, रेतीर चलो नासली त्या टायमार. 12 वर्सां पयलें म्हाका कोणें सांगलें तुमी एक फावटी मुलके वसा, थंय देवाचें उतर आसा. तें वचून आयिल्ले आनी सांगलें एक फावटी वसा तुमी, बरें जातात म्हणून. आनी शांती म्हाका सांगूनच आसलें या म्हणून. एक दीस काले गेले आमी, आमचे 1.5 वर्साचे भुरगे कोणाचे एका घरा दवरलें ब्रह्मावर आनी या म्हणून आमी आयले. हांव 5 दिसाच्या रेतीरेक आनी ती 5 दिसांची रेतीर त्या वेळार म्हाका 32 वर्सां प्राय. त्या 5 दिसांच्या रेतीरींत एस फादर जेरी मुखांतर देव म्हज्या लागीं उलयलो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. फादर जेरी मुखांतर देव म्हाका उलयलो. देखून पयलें ह्या पाद्र्याबा खातीर हांव देवाक अर्गां दिवंक शकता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. कित्याक म्हणल्यार फाटल्या दिसांनी आमी गोंयांत गेल्ल्या, ह्या फावटी न्ही पयल्या फावटी आमी गोंयांत गेल्ल्या. गोंयच्या एका पिरगज पाद्र्याबान म्हाका शारोनाक जिल्सानाक ह्या पाद्र्याबाक आमकां सगळ्यांक आपयलें. आपोवन तो बारी संतोश म्हणजे आमी करच्या पाद्र्याबान करच्या कामांक तो मस्त सपोर्ट, बारी खुशी ताका. आनी ताणें ताच्या तोंडांतल्यान सांगलेलें, विगार पाद्र्याबाच्या तोंडांतल्यान सांगलेलें एक उतर हांवें आयकलें. ताणें म्हणलें फादर जेरी आमी जायत्या वर्सां मिसाचीं बलिदानां भेटयता पूण कांयच फायदो ना. कोणेय सोरो सोडूं ना, कोणेय बिडी सोडूं ना, सिगरेट सोडूं ना. आसले मनीस आतांय आसल्या बरींच आसात. पूण तुमच्या बरी आसल्या ह्या जगांनी देवाचें उतर दितना तें आयकून संवसारांत आज मस्त लोक बरो जाला, पिवणें सोडलां, बिडी सिगरेट सोडलां आनी देवाच्या एकवटांत आयलात म्हणून. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. एका विगारान एका ह्या जगान सांगलेलें उतर तें ह्या पाद्र्याबाक देखून हांव खंडीत देवाक अर्गां दितां आनी होगळाप दितां. आनी त्या दिसा उपरांत त्या दीस म्हणजे त्या 5 दिसांच्या रितीरी पर्यंत कितें म्हज्या बायली मागो हांवें ते दळवर एक मागोवंक नासलो, म्हाका गोतूच नासलें कितें म्हणून. पूण हें मागोवन आसलें त्या कश्टांत ह्या कुटुंबांतलो सोरो हें सगळें वसाचें म्हूण. आज ताणें कितें मागिल्लें तें ताका देवान दिलां. आनी म्हजें जिवीत तुमी आतां पळयतात, हांव रजेर आयिल्लो ना, बारांत ना, सोरो पिवंक वचना. हांव फादर जेरी सांगाता
कित्याक म्हणल्यार देवाचें एकवट अंदाज हांव मात्र न्ही, म्हजें कुटुंब आसा, म्हजें बायल आसा आनी म्हज्या भुरगीं आसा, देखून कितलें देवाक अर्गां आनी होगळाप दिल्यार हांवें उणें वयम. देखूनच हांवें तें पयलें सुरवेर कांतार म्हणलें, देवाचो कितलो हांवें उपकार बावडिल्यार उणें. देखून हांवें फादर जेरी केदाळारी सांगचें, फादर हर एक दीस जर देवाचें उतर हांव गांवांत केल्ल्या वेळार दिवंक आसा जाल्यार म्हाका सांगा, कित्याक हांवें 30 आनी 5 वर्सां वळखा नासतना हांव कितलो पाटी आसलो पळय, तितल्याय चड आनीक चड जेजूचो मोग हांवें करन दुसऱ्यांक त्या मोगांत हाडचें म्हणची म्हजी आशा आनी म्हजी उर्बा. आनी ह्या बऱ्या कामाक म्हज्या भुरग्याचोय सहकार आसा, म्हज्या बायलेचोय सहकार आसा. ती केदाळारी म्हाका आडयनात. देवाच्या उतरा खातीर, देवाच्या सेवे खातीर तूं खंय वयता जाल्यार वच म्हणटात. त्या पासत धन्या जेजूक आज म्हज्या कुटुंबाक सांगाता, म्हजे भुरगे, म्हजें बायल आनी तुमच्या देवाच्या परचे सांगाता एकवटान आमकां हाडलां. देखून काळजान तावन हांव देवाक अर्गां आनी होगळाप दिता. आतां जेजू खातीर म्हजे भुरगे एक कांतार गायतले. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. म्हजें नांव अनिशा. हांव देवाक आज अर्गां दिवंक आशेता. आयज एक नवो दीस म्हाका पळोवंक फाव गेल्ल्या खातीर, तशेंच हांगासर येवंक म्हाका फाव गेल्ल्या खातीर आनी म्हाका देवाची जाणवाय देवान कळीत केल्ल्या खातीर, तेजें उतर म्हाका दिल्ल्या खातीर हांव देवाक अर्गां दिता. तशेंच एक ल्हानशें गायन गावंक आशेता. धावून येयात तुमी, आयकूंक येयात तुमी, जिवीत दिवचे ते देवाचे उतर. जाणा जयात तुमी, स्विकार करात तुमी, सडवण दिता ते सताचे उतर. धावून येयात तुमी, धावून येयात, धावून येयात तुमी, धावून येयात. आयकूंक येयात तुमी, आयकूंक येयात, आयकूंक येयात तुमी, आयकूंक येयात. सकत उतरांची, सकत शब्दांची निर्णा मनीस तो आयच्या काळार. उतरां देवाची, उतरां सोम्याची, जिवीत दिता तुका सर्वय काळार. जाणा जयात तुमी, जाणा जयात, जाणा जयात तुमी, जाणा जयात. स्वीकार करात तुमी, स्वीकार करात, स्वीकार करात तुमी, स्वीकार करात. उतर बापाचे, उतर जेजूचे, मोलादीक दिर्वया बुंच्या थळार. उतर आत्म्याचे, उतर देवाचे, सुफळ करता जिवीत हर एक वेळार. कृपा जोडा तुमी, कृपा जोडा, कृपा जोडा तुमी, कृपा जोडा. सुटका जोडा तुमी, सुटका जोडा, सुटका जोडा तुमी, सुटका जोडा, सुटका जोडा तुमी, सुटका जोडा, सुटका जोडा तुमी, सुटका जोडा.